Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. 18 ते 44 पिराय गटात सरकारान खासा कॅटेगरीच्या लोकांक वॅक्सिनेशनाची मोहीम दवरल्या. तातूंत ब्रेस्तारा 3 जुना सावन 10 जून मेरेन 2 वर्सां सकयल्या भुरग्यांचे आवय बापूय, भुरगीं दुदार आशिल्ल्यो आवयो आनी दिव्यांगांक वाशिनां दितले. Vaccination schedule for priority group, age group 18 to 44 years. We will be starting this program of COVID vaccination. Yes. Vaccination schedule for a priority group, age group 18 to 44. आज हे आमच्या वाळपयच्या हॉस्पिटलान सुरू केल्या आनी हाजी 2 ठिकाणां आसा, एक बस स्टँड वाळपयचो आनी दुसरें वाळपयची म्युनिसिपल हॉल. सो ताजे खातीर गोंयकारांक जेन्ना आज पॉझिटिविटी रेट देंवला असो सरकार क्लेम करता तेन्ना वॅक्सिनेशन वाडोवप हो प्लॅन सायमल्टेनियसली जावपा जाय. Unfortunately the state government is कितेंय दिवंक जाय, रॅशनलायझेशन म्हणना तुका, रेशनींग म्हणया, कित्याक कितेंय दिवपा जाय जाल्यार रेशनींग केल्ले भशेन दितात. म्हणून I always say that the chief minister is like तुजो रशियेचो Stalin, chicken plucker, chicken feather plucker, कित्याक खंयचीय गोश्ट दिता आसतना ती व्हड करून दाखोवप आनी हें म्हाका दिसना आरोग्या कडेन ताणें खेळप. आज वॅक्सिनेशन सगळें करता आसतना गोंयांत अजून पर्यंत आमी 10% सुद्दां जावना. This report has which we have going through is come in print also. आनी खासा कॅटेगरीत तारवटी, टॅक्सी आनी रिक्षा ड्रायव्हर, कोमॉर्बिडिटी आशिल्ल्यांक 7 जून ते 15 जून मेरेन वाशिनांची मोहीम चलतली. Bureau report, Prudent.